नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, हेल्थाच्या रिजना वयल्यान मदीं एक सप्तकाचो आमकां रेस्ट घेवचो पडलो. आमचे व्हिडियोज किंवा आमचे एपिसोड्स आयले ना, पूण आमी तुमच्या मनांत हे रावल्यात. तुमचे सदांच आमी चिंत्ता. गोंयचे वेगवेगळे प्रश्नाचेर आमचे सदांच एक विचार मंथन चालू आसता आनी आमी आमच्या तरेन आमची मनां मतां सगळीं तुमच्या कडेन व्यक्त करत आसतात. आयज परत एकदां आमी तुमच्या कडेन आयल्या. इश्टानो, सद्या BJPत हो बरोच बोवाळ चल्ला. बोवाळ अशे खातीर की दामू नायक चाळवाला, मॉविन गुदिन्हो हाणें हालींच मांद्रे हांगा एक स्टेटमेंट केल्लो जीत आरोलकराच्या एका कार्यक्रमांत, आनी ताणें अशें म्हणिल्लें की जीत आरोलकर येता त्या इलेक्शनाक आमच्या वांगडा जाय. आतां जीत आरोलकर आमच्या वांगडा जाय अशें जेन्ना मॉविन गुदिन्हो म्हणटा तेन्ना तो कित्या खातीर जाय, तर तो BJPचो उमेदवार म्हणून जाय. मांद्रे हो युतीचो मतदारसंघ, तो MGPक मेळ्ळा आनी थंय MGPचो दावो फुडें आसतलो ह्या फुडें. आनी जेन्ना एक सिटींग MLA एका पर्टिक्युलर पार्टीचो आसता तेन्ना युतीचो धर्म म्हणून ताका त्याच पक्षाक तो सीट दिवचो पडटा. आतां जेन्ना मॉविन गुदिन्हो सारको सिनियर मनीस अशे तरेचो स्टेटमेंट करता की जीत आरोलकर हो आमकां फुडल्या फावट जाय, म्हणजे 2027च्या वेंचणुकेंत जीत आरोलकर हो BJPचो कॅन्डिडेट म्हणून मॉविन गुदिन्होक जाय. आतां जेन्ना तो अशें म्हणटा तेन्ना युतीचो धर्म अशें जाका म्हणटा की BJP आनी MGP युती आसा आनी अशें एक नियम आसा की एका पक्षान दुसऱ्या पक्षाक डॅमेज जातली किंवा तांचे जे विचार आसा किंवा तांचे जे फुडें वचपाचो जो एक कार्यक्रम आसा ताका खंय तरी एक डॅमेज जातली अशें तांणी कितेंच दोनी पक्षांनी करप ना. पूण मॉविन गुदिन्हो सारको मनीस जेन्ना अशे तरेचो स्टेटमेंट करता तेन्ना पक्षाच्या ध्येय धोरणाचेरच प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. दामू नायक प्रदेशाध्यक्ष तांकां जेन्ना विचारलें की मॉविन गुदिन्हान जो स्टेटमेंट केला ताचो अर्थ कितें, तेन्ना दामू नायकान पयलीं त्या प्रश्ना कडेन थोडेशे एक आडनदर करपाचो यत्न केलो. पूण जेन्ना पत्रकार परत परत जेन्ना विचारपा लागले खोदून तेन्ना दामू चाळवलो आनी दामून सांगलें की तो स्टेटमेंट बेजबाबदार आसा. एका सिनियर मंत्र्यान किंवा सिनियर आमदारान अशे तरेचे स्टेटमेंट करपाक जायना. जेन्ना युती आसा तेन्ना युतीचो एक धर्म आसा आनी त्या धर्माक जागून ताची जी ध्येय धोरणां आसा ती सांबाळूनच सगळ्यांक फुडें वचचें पडटा. जेन्ना अशे तरेचे स्टेटमेंट करता तेन्ना ते जबाबदारीन करपाचें आसता. अशे तरेचे बेजबाबदार स्टेटमेंट करपाक मेळना. आनी जर तुमी पर्टिक्युलर ह्या इन्सिडंटा बद्दल जर आपणाक विचारता, तर मॉविन गुदिन्होन जो स्टेटमेंट केला त्या बद्दल जर तुमी विचारता जाल्यार आपूण म्हणटलो की तो अत्यंत बेजबाबदार स्टेटमेंट मंत्र्यान केला. आतां दामू नायकान ज्या तरेन हो फोग काडला ताचो अर्थ असो जाता की तक्रारी ह्यो वयल्या लेवला मेरेन पावल्या. दिपक ढवळीकरान म्हणजे MGPचे जे अध्यक्ष आसा ताणें हो विशय बरोच गांभिर्यान घेतलो. ताणें मॉविन गुदिन्होचेर बरेंच तोंड सूख घेतलें की मॉविन गुदिन्हो हो विचार करून कितलो उलयता, पक्षाची ताका धोरणां कितली खबर आसा, युती हे खंयचे टर्म्साचेर जाल्या हाची ताका कल्पना आसा काय कितें, असो प्रश्न ताणें विचारला. आनी मॉविन गुदिन्होचेर बरोच शेक काडला. मॉविन गुदिन्हो जेन्ना अशे तरेचो स्टेटमेंट करता तेन्ना पक्षाचे ज्येश्ठ नेते दामू नायक किंवा मुख्यमंत्री हांणी अशा ह्या तांच्या प्रश्नाचेर आमकां एक खंय तरी सांगपाक जाय की तो नेमको मॉविन गुदिन्हो कितें उलयता आनी तो कितें उलयला. सगळे कडेन कन्फ्युजन आसा. मॉविन गुदिन्होक जर कोणें उलोवपाक लायला जाल्यार तो कोणें उलोवपाक लायला, ताका ऑथोरायज कोणें केला मॉविन गुदिन्होक अशें उलोवपाक. जेन्ना एका आमदाराक तो इन्विटेशन दिता की तूं आतां तो पक्ष सोड आनी आमच्या वांगडा यो, अशें जेन्ना तो इन्विटेशन दिता तें कोणाच्या सांगण्या वयल्यान ताका तें इन्विटेशन गेलां, हो सुद्दां एक प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागल्या. मॉविन गुदिन्हो हो उलोवपी
मेळत तशें स्टेटमेंट करपी अशें हालींच्या तेंपार एक इम्प्रेशन तयार जाला. तो स्वताचें एक कितें तरी एक वेगळें राजकारण ताचें सदांच चालू आसता. ताच्या मतदारसंघात खुबशे अशे नवे नवे इश्यू तयार जायत आसता आनी मॉविन गुदिन्हो हे सरकार आशिल्ल्या कारणान प्रत्येक इश्यू अशे एक चिड्डून आनी ते धुडकावून फुडें वचत आसता. पूण राज्याचें जेन्ना राजकारण आसता, राज्याचें जेन्ना राजकारणाचो प्रश्न आसता, पक्षाचें जेन्ना ओवरऑल जेन्ना पॉलिसीचो प्रश्न आसता, धोरणाचो प्रश्न आसता, तेन्ना मॉविन गुदिन्हो हो पक्षाचो धोरणां ठरोवपी नेतो काय कितें? मॉविन गुदिन्हो इतलो वयल्या लेवलाचो लिडर आसा काय कितें? जर तो ना जाल्यार अशे तरेचो स्टेटमेंट करून सद्या जेन्ना फोंड्यांत बायपोल इलेक्शन तें चालू आसा, जाका बाय इलेक्शन म्हणटा, ताचे प्रचार चालू आसा, ते काही दिसांचेर येवन पावला, म्हणजे मतदान जातलें आतां. आनी अशा वेळार जेन्ना BJP आनी MJP आपल्या उमेदवाराक, जे दोगांचो कॉमन उमेदवार जो रितेश नायक आसा, ताका निवडून हाडपाक जेन्ना थंय जिवाची बाजी लायता, तेन्ना मॉविन गुदिन्हो अशें स्टेटमेंट करून MJPक थेट दुखयता. ह्या सगळ्या गजालीचो अर्थ कितें? हें सगळें ठरून जालां? कोण तरी ठरोवन करता काय आनी कित्या खातीर करता? ताचें रिपरकशन कितें? दिपक ढवळीकरान हो प्रश्न उपस्थित केला की ताचे परिणाम कितें जातले? आमी सगळे एका मतान, एका दिलान आमी सगळे काम करता BJPच्या उमेदवारा खातीर, आनी जर अशे तरेचे स्टेटमेंट येवपाक लागले आमच्या विरोधात, जाल्यार आमच्या कार्यकर्त्यांनी कितें विचार करप? हाची जाप आतां पक्षान दिवपाची गरज आसा. म्हणजे पक्ष म्हणजे कोण? तर BJP, तांच्या लिडरांनी दिवपाची गरज आसा. जेन्ना BJP आनी MJPची युती जाल्ली तेन्ना दिपक ढवळीकराच्या म्हणण्या प्रमाण अमित शाह आनी गोंयचो तेन्नाचो प्रभारी देवेंद्र फडणवीस, महाराष्ट्राचो सद्या मुख्यमंत्री आसा, तांणी एक उतर दिल्लें की आमी तुमचे आनी लोक ह्या फुडें केन्नाच फोडचे ना. त्या टर्म्साचेरच ही युती जाल्ली. आनी मॉविन गुदिन्हो तर सरळ म्हणटा की तूं फुडल्या फावट आमच्या वांगडा जाय. म्हणजे मांद्रे मतदारसंघात तूं BJPचो कॅन्डिडेट आसतलो हो तो मेसेज. पण ताचे आतां परिणाम कितें? मॉविन गुदिन्होन स्टेटमेंट केल्या उपरांत जे आतां रिएक्शनां येवपाक लागल्या, तातूंत दामूचें रिएक्शन हें आतां हालींच्या रिएक्शना मदीं हें कडक रिएक्शन अशें मानलें वता. कारण दामू इतल्या तिडकीन केन्ना उलयना. तो बरोच चाळवाला, कारण खुबश्या प्रश्नाची उत्तरां, खुबश्या प्रश्नाच्यो जापो ह्यो दामूक दिवपाच्यो आसता. त्यो दिता आसतना जी सर्कस करची पडटा ती दामूक करची पडटा. आनी ओवरऑल जो दोन पक्षांची जे युतीचें जे राजकारण आसा किंवा जो बॅलन्स आसा तो सुद्दां दामू नायक आनी जो कोण MJPचो अध्यक्ष आसा दिपक ढवळीकर, तांकां तो बॅलन्स दवरूचो पडटा. आनी अशा स्टेटमेंटाक लागून एक अविश्वासाचें जें वातावरण दोन पक्षां मदीं तयार जाता, ताका जबाबदार कोण हो प्रश्न हो उपस्थित जाला. आनी खुद्द दिपक ढवळीकरान हो अतिशय रागान आनी अतिशय संतप्त भाशेंत मॉविन गुदिन्होचेर टिका करतना हे प्रश्न उपस्थित केल्या. आतां इलेक्शन जशें जशें लागीं येता तशें तशें अशे तरेचे जे स्टेटमेंट आसा ह्या पयलीं आयल्या. एसंब्लीत सुद्दां विश्वजीत राणे सारक्यान जे विजय सरदेसाय किंवा बाकीचे जे कोण आमदार आसा ते आमचे मरे, विरेश बोरकार आमचो मरे, तो फुडल्या फावट हांगा आसतलो, कोण ते सायडीन आसतलो, अशे तरेचे स्टेटमेंट करून फाटीं अशेच तरेचे कन्फ्युजन तयार केल्लें आनी ताचे वयल्यान टिकाय जाल्ली विश्वजीत राणे सारक्या मनशाचेर. आनी ही सगळी टिका जाल्ली आसतना आनी पक्षान ताची गंभीर दखल घेतली आसतना मॉविन गुदिन्हो परत स्टेटमेंट करून जेन्ना आपले एक खंय तरी राजकारण किंवा आपले जे एक राजकीय ताका कुटील नीती म्हणटा ती फुडें ज्या तरेन तो व्हरपाक सोदता ते कोणाच्या जिवाचेर आनी कोणाच्या सांगण्या वयल्यान अशे खुबशे प्रश्न आतां उपस्थित जाता. पक्ष म्हणजे BJP ताची कशी जाप दितलो, कारण फोडाफोडी, उमेदवार फोडप, दुसरे पक्षांचे उमेदवार फोडून हाडप, जिखून आयिल्ल्यांक आपल्या पक्षान घेवप, हे सगळे भाजपाचे आतां पर्यंतची रणनितीचो भाग आसा. आनी तातूंत तांकां कांयच दिसना. आनी कितलेशेच जाणांक अशें फोडून काँग्रेसचे खास करून तांकां हाडल्या. MJPच्या लोकांक BJPन ह्या पयलीं फोडून हाडल्या. ही सगळी पार्श्वभुमी पळयल्या उपरांत
2027 अशें परत BJPचे तकलेन कितें आसा काय कितें हो खुबशे गोंयकारांक आतां प्रश्न पडला. माविन गुदिन्होन एकदां परत ह्या विशयाक तोंड फोडलां आनी तिकाय आपणाचेर ओडून घेतल्या. पक्ष आतां ताजे प्रत्येक पावलाचेर कशे तरेन पक्ष रिएक्ट जातलो हाका ह्या पळोवपाक मेळटलें आनी फुडेंच्या वेंचणुकेचेर ह्या सगळ्या गजालींचो कितें परिणाम जातलो. MGPचे कार्यकर्ते सद्या आतां रिएक्ट जावपाकूच लागले. ते थांबतले काय कितें तातूंत मुख्यमंत्री स्वता देऊन तर खंय तरी ताची क्लॅरिफिकेशन जाका खुलासो म्हणटा तो करतलो काय कितें. दामू नायकान केला हें आतां पळोवप उत्सुकतेचें आसतलें. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर तुमकां हो एपिसोड आवडलो, आमचे विचार आवडले जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशीच ह्या विशया वयलीं तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.